सो हांव रेडी जाला शॉपार आसा, फक्त हांवें अजून ब्रेकफास्ट करूं ना. सगळ्याक एनावन्स करतलें आनी म्हाज्या चॅनलाचेरूय घालतलें अशें म्हणून. बट ते स्टुडंट पळय आसा न्हू, ताका आयन लक्षात आयन लायन जळत म्हणून स्ट्रेटनर लायता थांबोवन करचें पडटा. आतां तेजेर तुका असो येल्लोईश असो जाय जाल्यार मातसो चेंज करून जाता. असो लायट पॅची खंयच करनाका, सगळ्याक सेम लेयर येता. पॅच असो नाका. बर्थडे गर्ल तुका कितले जाणांनी विश केला. हेंचेर कंप्लेन करपा आसा हांव पळय हेजेर. कसलो हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. सो फ्रेंड्स, वेरी गुड मॉर्निंग. सकाळ सकाळ फुडें हांव रेडी जाला. सकाळ फुडें न्हू, 9:15 जावपा येयली. सो हांव रेडी जाला शॉपार आसा, फक्त हांवें अजून ब्रेकफास्ट करूं ना. आनी आयज अशें हांवूय बरें एक्सायटेड आसा. कित्याक सांगपाचें म्हटल्यार हांवें मेकअप कोर्सेसाच्या बद्दल सांगलेलें, खूब पयलीं सांगलेलें हांवें. सो म्हाका खूब इन्क्वायरीज येताले. जितले एक स्टुडंट म्हाका जाले 1-1.5 म्हयनो विचारीत आसले की केन्ना स्टार्ट करतले. सो हांवें चिंतलेलें ऑगस्टाच्यान स्टार्ट करतलें आनी सगळ्याक एनावन्स करतलें आनी म्हाज्या चॅनलाचेरूय घालतलें अशें म्हणून. बट ते स्टुडंट पळय आसा न्हू, ताका मागीर ऑगस्टान येवपाक मेळचें ना. तेजें कितें तरी काम आसा, ताका हॉलिडे मेळचें ना. शी इज वर्कींग. सो ताका आतां हॉलिडेज मेळटा. सो ताणें म्हाका मातशें रिक्वेस्ट केली की आतांच्यानूच आपल्याक मातशें घे, सो दॅट म्हाजो बेगीन जातलो. सो ओके म्हटलें. ताका इतली शिकपाची वीश आसा तें पळोवन बरें दिसता म्हाका. आनी तें पयसल्यान येवपाचें आसा, तें मागीर तुमकां कळटलें. आनी ताका अशें दाखयतलें विडियोचेर तशें ना. कित्याक कम्फर्टेबल आसपाक जाय न्हू सगळें. बट म्हाजें हांव शिकयता, कशें कितें घेता तें तुमकां दिसून येता. सो आयज तें पावतलें. आनी पावस असो आसा, ताका ट्रॅवलिंगाक खूब त्रास जातले. बट शी इज रेडी टू फेस ऑल द हार्डशिप्स टू अचीव दॅट गोल. वॉट गोल? टू बींग अ मेकअप आर्टिस्ट एंड हेअर स्टायलिस्ट. ताका हेअराचोय कोर्स जाय, ताका ड्रेपिंगूय जाय. सो म्हाका खूब उमेद जाली की ताका इतली आवड आसा शिकपाची. ताणें बेजीक केल्लो खंय तरी, बट ताका तितलें तें हें जावंक ना. सो ताका लागून तें आतां सारकें बेजीक टू एडवान्स शिकपाक येता. आनी म्हाज्या कडसून हांव जाता तितलें ताका सपोर्ट करतलें, गायड करतलें, सगळें शिकयतलें. कित्याक म्हाकाय अशें शिकोवपाक खूब बरें दिसता. आनी स्पेशली अशी की जेंकां सारकें ते ड्रीम घट धरून रावता पळय आपल्याली तशें. ओके, सो तुमकां मागीर दाखयता शॉपार वयतकूर. म्हाजी तयारी तशी आसा, बट आनी थोडी तयारी म्हाका जाय आसली. कित्याक हांव थोड्या दिसांनी स्टार्ट करतलें म्हण आसलें न्हू. बट आसूं पळोवया. पावसान पळय, पावस असो लागला, खूब पावस, खूब. आनी आमगेर सगळ्याक कपडेच कपडे, सगळ्याक कपडे सुकता. 8-8 दीस लागता कपडे सुकपाक. आमगेरूच न्हू, सगळ्यांगेर तीच स्टोरी आसतली न्हू, दाखोवपाचें ना सगळें. चलत तर फ्रेंड्स, हांव शॉपार मेळटा तुमकां. बारीक करूं? स्ट्रेटनर लायता थांबोवन करचें पडटा. कसोच तो फ्लफी करता पळय, तो कसो करता तो दाखयता. बट साडी कोण करपाची. केन्नाय बरें कॉन्फिडंट जाल्यार लायली, जळ्ळी जाल्यार जालें, तो पडलें त्रास. तेका लागून सांगपाचें. इवन आयरन लायतना तो सारको स्टार्ट ऑन करून बंद करून. आयरन स्टीम आयरन यूज जाता या नॉर्मल सुद्दां? आमी आमचो स्ट्रेटनर लायतात. प्री प्लेट करता जर साडी
जाल्यार फेरान करता मात ती न्हेसयता करून करूंक मेळटा न्हेसयली न्हू मागीर ती सकयल टॉम लावपाक कळना साडी न्हेसोवपाक अशें कळटा पूण इतले डिटेलान शिकोवना इतले डिटेल दिवपूय न्ही बट डायरेक्ट हांवें न्हेसोवपाचें वयल्यान शिकयलें आनी तुका टायमूय लागतलो आतां पळय तुका हांवें फावंडेशन हें तें मॉइश्चरायझर हें तें दाखयलें न्हू ती नांवां तुका सद्या याद उरचें म्हणून तुका नांवां याद तुका आय शॅडोज आतां याद उरता आय शॅडो कित्याक ते डेली पळयता न्हू आय शॅडो पयल्यार तुजे कडेन आसतलो आसा घरा मान बी दुखतली हात दुखतली बँड दुखतले पांय सगळें दुखतलें आं रेडी रावपाचें दूध पिवपाचें डेली दूध पिवपाचें आलमंड्स खावपाचे कितें तें हांव म्हणटा खरेंच करलें तें ना म्हणटा तुका बेश्टें सांगता बेश्टें सांगना बेश्टें कित्याक हांव तशें म्हणटा रेडी रावपाचें त्रास घेवपाक काडपाक रेडी इजी ना न्हू हें त्रास जातले हें तुका सांगता शिवाय कांय मेळना तें मेन डिमोटिवेट करतली तुका थोडी जाणां डिस्करेज बी जातले एक एकदां तुका भिवून फाटीं सरलें कॉल कर ना हांव तुका रियलिटी सांगता म्हाका सेम खूब ते एक्सपिरियन्स आसा आतां तेजेर तुका असो येल्लोईश असो जाय जाल्यार मातसो चेंज करूंक जाता मातसो लायटस्ट कलर पीच कलर तुका जाय ते यू कॅन प्ले वीथ द कलर्स फक्त ड्रेसार बरें दिसोंक जाय मागीर लास्ट तूं तुजें ओन कितेंय क्रिएटिविटी केल्यार पुरो चड केल्यार डार्क जालो आतां तुका मदीं कितें जाय पळय कितले ब्रश धरले सगळें काड दवर जालें न्हू तुका हायलायटर लावता मातसो गोल्ड दिता इतल्याकूच लावप हायलायटर आं इतल्याकूच जालो आतां हो घे ब्लॅक आयब्रो लायलो न्हू रियल आयब्रो डार्क दिसता ब्लॅक हांव चड करून डार्क ब्रावन तो पॅलट आसा दुसरो पण हांगा जर लायले न्हू हांगा आमचे केस सगळ्यांचे पातळ आसता पळय हांगा जर लायलो न्हू रोकडो हांगा डार्क दिसता सो प्रॉडक्ट आसा पळय तो पयलीं खंय लावप हांगा चड लागल्यार कळना हांगा डार्क जाल्यार फेल हांगा नॅचरल जावंक जाय स्टार्ट करप फील करप हय फील करप पळय हांगा चडशे आर्टिस्ट हांगा फेल करता आयब्रो डिफरंट करपाचो तो पेपरार तुका असो दिसता बट रियलिटीन तो बरो दिसता काय लायला थोडी जाणां जाणटेल्यांक उमेद दिसता विंग मातशें कर म्हणटा पण तांकां विंग करतच कितें दिसतली तें खबर आसना आ म्हणपाचें इतल्याकच हाडपाचो आनी मागीर दाखोवन सांगपाचें पळय हो बरो दिसता मातशें भायर हाडल्यार बरें दिसता स्टॉप करपाचो ही एकूच लायन मू दिवपाची मोठो करप ना पयलीं आयलायनर इल्लीच दिवपाची आनी मागीर हांव हांगच्यान जर स्टार्ट करता प्रॉपर दोळ्याक न्हू थंयच्यान मागीर ती कंटिन्यू करपाची आनी हांगा जेन्ना लायता पळय हांगा तेन्ना मातशें अशें धरपाचो स्कीन आनी मागीर लावपाचें दुसऱ्याक लायतना कित्याक अशें आसता तेन्ना मुगो तो कमी वयर लागता आनी मागीर ओपन केलो तो एम्प्टी दिसता आनी मागीर ओपन करून आनी शेप दिवप ब्रायड्सांक फंक्शन आसता तेन्ना वयर लायलो न्हू वयर थंयच्यान पयलीं स्टार्ट कर
आज सद्या तशेंच धरतो कित्याक असो पोजिशन वेगळो जातलो तेन्ना इजी जाता हेजेर डिफिकल्ट जातलें कित्याक हो पेपर न्ही सद्या प्रॅक्टीस खंयच करनाका सगळ्याक सेम लेयर पॅच असो नाका कित्याक खंयच्यान स्कीन शेड पळय मातसो फॅर ओके सोदता वचो सो फ्रेंड्स फर्स्ट हाफ जालो शॉपार आनी स्टुडंट म्हजे बरे एक्टीव आसा आनी बरे इंट्रस्टेड आसा आनी घरा वचपाक वयताले आनी आतां सद्या रावला भुरग्यां खातीर तेंची बस येतली सो ताका लागून बर्थडे गर्ल तुका कितले जाणांनी विश केला हांवें थोड्यांक रिप्लाय दिल्या थोड्यांक दिवना ओके आनी स्टुडंट येयले म्हजे आसा शॉपार आत्तां येयला आनी टायम जालो म्हणून हांगा रावला सो हांगा म्हटलें अशें गेले आयज तुका हो मागीर एडीट करपाक हय तांकां मातशें दाखयता हय मागीर हें कर हांव भुरग्यांक रावला आतां येतली तांकां घेवनूच घरा वयता घेवन परत येता हेंचेर कंप्लेन करपा आसा हय पळय हेजेर कसलो गो प्रॉब्लेम वारो लागना अरे एसी घाल्या सो फ्रेंड्स फूल डे जालो कंप्लीट इवनिंग जाली आनी म्हाजे स्टुडंटूय बीन ते आसले ते आत्तां भायर सरले आमच्यान बसी आसा सो ताका बसीरय चडयले फर्स्ट डे न्हू सो म्हाका ते स्टुडंट कोणीय जावं आनी कशें जावं खूब जाणांच्या मनान न्हू अशी शिकपाची इच्छा आसता ते पळोवन म्हाका खूब बरें दिसलें म्हळ्यार तुमी कितेंय शिकूं नॉट ओन्ली ऑफ मेकअप कितेंय जावं डिग्री करता कसली डिप्लोमा करता आनी कितें शिकपाची उमेद आसा ते कितें शिकपाची उमेद आसता पळय तितून आपले सिरियसली आपले कमिटमेंट दिवपाचें जाय मागीर आपूण हार्डवर्क करपा पयलीं रेडी आसपाक तेन्नाच ते कितें पळय आपलें डेस्टिनेशन आसा न्ही तें अचीव जावपाचे खूब चान्सीस आसता कॉन्फिडन्स सेल्फ कॉन्फिडन्स आसपाक जाय सो हें न्हू म्हाका ते स्टुडंटा भितर दिसलें ते इतले पयसल्यान येता आनी रोखडेंच तेणें ताका कितें हांव दाखयता पळय तें कॅचअप केलें आनी खूब ते कॉन्सन्ट्रेशनान आयकता कितें सांगता तें सो इंट्रस्ट खूब आसा आय होप तो इंट्रस्ट तेजो असोच उरूं आनी तेजें बरें फुडें हितून बरें जावन खूब सक्सेस मेळूं सो आयचो दीस म्हजोय बरो गेलो कितें शिकयता बरें दिसता आनी मदीं मदीं क्लायंट्स येयल्लीं सो हांवें अटेंड केलें तांकां चड ना न्हू आतां चड क्लायंट्स येयना म्हाजें न्यूय आसा ऑफ सिजनूय आसा फंक्शन्सूय तितलीं ना सो मदीं मदीं तांकांय हांवें अटेंड केली आनी अशें करून हांव फूल दीस तुमकां हांवें शेअर केलो सो फ्रेंड्स हांव सून तें अनावन्स करपाचें आसा प्रॉपर ऑगस्टाच्यान स्टार्ट करतलें म्हणून तरी कोणाकूय कितें डिटेल जावं केन्ना करपाचो आसा कितें आसा मनान जाल्यार तुमी डिटेला खातीर विचारूं शकता जशें हेणें विचारलें ताका बेगीन जाय म्हणून हांवें तें बेगीन बेगीन केलें स्टार्ट कित्याक ताका आतांच एक नेक्स्ट मंथ म्हणल्यार मागीर ताका हॉलिडे मेळचें ना सो फ्रेंड्स जाल्यार तर व्हिडियो हांगाच एंड करता मेळुया आमी फुडल्या व्हिडियोन फुडल्या व्हिडियोचेर बाय